सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो माध्यमाप्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे सुवर्तमान जेजून आपल्या शिसांक म्हणले, चोत्राय दोरात तुमच्यो बऱ्यो कर्म्यो तुमच्या उदीर तांकां त्यो दाखोवचे खातीर फुरी नाकात, नाजाल्यार स्वर्गाक आसुल्ल्या तुमच्या बापायची कसलीच मजुरी तुमकां मेळची ना. देखून तूं भेट घालताय तेन्ना तुज्या मुखार तुरतुरी वाजोय नाकाय. ढोंगी देवस्थानांनी आनी रस्त्याचेर आपणान मनशा मदें मान मेळच्या खातीर तशेंच करतात. हांव तुमकां खरेंच सांगता, तांणी आपली मजुरी घेतली. पूण तूं भीक घालताय तेन्ना तुजो उजवो हात कितें करता तें तुज्या दाव्या हाताक कळचें न्हय. तुजें दान गुपीत जावं दी, आनी गुपीत केलेलें पळयता तो तुजो बाप तुका इनाम दितलो. आनी तुमी मागणी करतात तेन्ना डोंग्या सारकी जावं नाकात. लोकांक आपणाक पळोवचे खातीर देवस्थानांनी आनी रस्त्याच्या नाक्याचेर उबे रावन आपली मागणी करची तांकां मोठी खोशी. हांव तुमकां खरेंच सांगता, ताणें आपली मजुरी घेतली. पूण तूं मागणी करताय तेन्ना तुज्या खाजगी कुडांत भितर वच. दार धापल्या उपरांत थंय गुप्ती आसुल्ल्या तुज्या बापायक मागणी कर, आनी गुप्ती केलेले पळयता तो तुजो बाप तुका इनाम दितलो. तुमी उपास करतात तेन्ना ढोंग्या भाशेन खंतीचे रूप घेवं नाकात. आपूण उपास करता म्हूण लोकांक दाखोव ते आपल्या तोंडार काळूक घालतात. हांव तुमकां खरेपणी सांगता, तांणी आपली मजुरी घेतली. पूण तूं उपास करताय तेन्ना तुजो उपास लोकांक न्हय, बगर तुजो गुप्ती आसुल्ल्या तुज्या बापायकूच दिश्टी पडचे खातीर तूं तुज्या माथ्याक तेल लाय. तुजें तोंड धुव, आनी गुप्ती केलेले पळयता तो तुजो बाप तुका इनाम दितलो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान.